कला आणि संस्कृती मंत्री तशेच आमदार गोविंद गावडे हांनी डॉक्टर केतन भाटीकर हांच्या अकाली निधनाचेर गडद दूख व्यक्त केला. डॉक्टर भाटीकर हांचे मरण हे फोंड्या खातीर तशेच सामाजीक मळावेली एक व्हड हानी आसा अशें सांगून तांणी कुटुंबाक सांत्वन दिलां. करतो जेणीन न थांबता न थकता आपले बरेचशे फोंडेकारां खातीर आनी सरावंडीच्या भागां खातीर ताणें योगदान दिल्लें आसा. ताजे कोविड वेळा वयलें योगदान हें खरेखरूच वाखण्याजोगी आसा. एक डॉक्टर बाय प्रोफेशन आसले कारणान आनी जे एक्सिडेंटल केस म्हणू नाकात आनी ताची एक खासियत आशिल्ली कितें रातचो कितें अपरात्री सुद्दां उठोन लोकांच्या हाकेक धांवणारो असो एक दोतोर आज आमच्यांतल्यान अंतरलेलो आसा. इरिस्पेक्टिव्ह ऑफ द पॉलिटिकल डिफरन्सीस बट आमी सदांच उलयताले. इवन तो सुद्दां म्हाका बरेचशा गोश्टी कडेन फोन करून काही गोश्टी एडवायसूय घेतालो. एक गोश्ट हांव ताका सगळ्यांक सांगपाक सोदतां की जे दिसा फुडेंचें बाय इलेक्शन जेन्ना रद्द जालें म्हाका ताजो पयलो फोन आयलो, थँक्यू फॉर युअर कायंड कॉपरेशन. म्हणजे मनशाची एक बुद्धिमत्ता आणि त्याच प्रमाणे ताजे एक लोकां कडेन असणारे अटॅचमेंट ही ताजी एक कलेची एक जाम पकड आशिल्ली आनी म्हणून इतले यूथ जे आसात ताका कनेक्ट जाल्ले आशिल्ले. खरोखरूच आज त्या युथाक सुद्दां केतन सारकेलो भाटेकारा सारकेलो एक यंग तरणाटो आज तांचेर सुद्दां दुख्खाचे सावट आज आयिल्ले आसात. तांकांय देवान बरे तरेची शक्ती दिवची हें पोचोवपा खातीर आनी ताच्या कुटुंबाक हें सगळें जे दुख्ख जे आज दुख्खाचो दोंगर जो आज कोसळलेले आसा तातूंतल्यान भायर सरपा खातीर तांकांय देवान बरे तरेचें आरोग्य प्राप्त करून दिवचें आनी डॉक्टर केतन भाटेकर यांचे आत्म्याक चिरशांती लाभची अशेंच ह्या वेळाचेर हांव म्हणटा. तांचे वचपान आयज फोंडेचे जे हें आसा पॉलिटिक्स आसा तातूंत कितें फरक पडूं येता? एक गोष्ट कशें आसा न्ही, पॉलिटिकल गोश्टीचेर हांव तसो कमेंट करपाक शकना कारण तो तसो आमदार अजून जावं नाशिल्लो किंवा खंय तरी कावन्सिलर किंवा ताजे तशें तें हें काय. बट ही इज अ गूड सोशल वर्कर. त्या सोशल वर्कराचो अभाव जो आसा पळय न्ही ताजो परिणाम निश्चितूच फोंडेकारांचेर जातलो हें तितलेंच 100% खरें आसा. ती पोकळी जी तो आज भरून काडटालो पळय न्ही आनी आवाज करतालो, मेन म्हणल्यार कितें सरकाराच्या विरोधान आवाज करून जे मागीर तें आयडीचें हॉस्पिटल आसूं बाकीचें सगळें कितें आसूं तो धांवतालो. ती ताची खासियत आशिल्ली आनी म्हणूनच म्हणटलो ताजें डायरेक्ट ह्या लोकां कडेन कनेक्ट आशिल्लो. तो कनेक्ट आज पोरको जाल्लो आसा आनी म्हणून हांवें म्हणिल्लें आसा ती ताजी जी कार्याची जी शैली जी आसा ती आज पोखरलेली आसा. ती भरपाक ती साबेसुबे तशें दुसऱ्या कडेन कांय जावपा ना. कारण कित्याक जाण तूं प्रत्येक मनशाची एबिलिटी आसा पळय ती क्रेडिबिलिटी आसा ती कॅपेबिलिटी जी आसा पळय ती डिफरंट आसता. ताजे पेक्षा दुसरो कसोय सुद्दां जर मनीस जो आयलो जाल्यार तो गॅप जो आसा किंवा तो व्हॅक्यूम जो आसा तो भरून काडपाक शकना. आनी म्हणूनच डेफिनेटली फोंडेच्या मतदारसंघाचेर तसो एक दोन बाजू आसतात. राजकारणान किंवा सामाजीक क्षेत्रांत राजकारणी जरी किंवा इलेक्टेड मेंबर्स जर आसलो जाल्यार ते तांकां जागे करपाचे क्रिटिसिजम जर कोण जर करतालो जाल्यार तो केतन भाटेकर करतालो. कारण क्रिटिसिजम ह्या शब्दाचो 100% अर्थूय म्हाका खबर आसा आनी त्या क्रिटिसिजमान आमी आज मुखार आयिल्ले आसात. तसो केतन भाटेकर आपूण खंय पावतलो हें ताजे कडेन तशें नाशिल्लें पूण तें काम आपण कशें करून घेतलो तो दबाव आपण कसो करून निर्माण करून घेतलो आनी तें त्या इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह सरकाराकडल्यान कशें आपण करून घेतलो ही ताजी ती ख्याती जी आशिल्ली ती ख्याती तसो दुसरो तसो घेवपाक शकना. आनी घेतलो जाल्यार ताका खूब आतां पासून तो प्रयत्न करचो पडटलो. इतली पोकळी आनी हें मात खरें जाल्लें आसा. थँक्यू.